सोर्गीच्या बापा वंदन तुका सासणाकी पडून नमन करता तुजो मोगोड आर्गां दिता तुजो शब्द आयकूंक तयार आसा तुजो मोगोड आर्गां दिता तुजो शब्द आयकूंक तयार आसा देवाच्या पुता वंदन तुका मायेच्या भुरग्या आमच्या बाबा तुजो मोगोड उतर दिता आजांतां तुजो फाटलाव करता तुजो मोगोड उतर दिता आजांतां तुजो फाटलाव करता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवें आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. ह्या पवित्र मिसान फावो ते पुणी वांटो घेतना सगली आमची अस्कोताय उडकून चुकीचें बोगसणें मागूंक तयार जावया. हांव पातकी सोदपुरविदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बैगून सदांच सांगवार मारीक, सगल्या देवतांनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोद पुर्विदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या सोम्या काकुतो सोम्या सोम्या काकुतो क्रिस्ता क्रिस्ता काकुतो क्रिस्ता क्रिस्ता काकुतो सोम्या सोम्या काकुतो सोम्या सोम्या काकुतो. देवाक दिनवासून म्हणया. मोयवान देवा उसोगी आनी शांती ताच्या इश्टार संस्थानी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वोद्वेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासा तुझ्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शिळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्यान बसलाय आमचे मागणें आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच रावतात थंय हे मिसान आमी मागता संपलेल्या पेद्रिना रोड्रिगीस आनी जुआंव फेर्नांदीस देवान तांकां सासणीक शांती दिवंक मागुया. आमची एक एकल्याची मागणी बापाशी दवरुया. देवा आमच्या तारुका पवित्र स्नाना वरवीं मनशाक नवो जल्म दिवन आमचें क्रिस्ती कुटुंब तूं वाडयत आसाय आनी पास परबेच्या समारंभान आमा सोमेस्तांक तुज्या जिवान अदीक बोधताय असो तुजो मोग तूं आमकां बावडटान चाकूंक दिताय. ह्या बावडटा प्रमाणें चलोवंक आनी तुजें देवीक मोगाचें जिवीत आमचे भितर जतनायेन सांबाळूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. दोरमंदुताच्या इतिहासावेलें वाचप. पेद्रून एरां बरोबर उबो रावलो आनी व्हडल्यान असो उलयलो, जुदेवानो आनी जेरुजाल्यांत वस्तीक आसलोल्यानो हें जाणूं जायात आनी हांव सांगता ताका चित दियात. देवान तुमचे मोदें नाझारेतचो जेजू आपणाक मानवलेलो मनीस म्हूण दाखयलो. तो तुमचे मोदें आसलो तेन्ना तुमचे उदेशी देवान ओचोरयां आनी विस्मितां आनी कुनां केलीं आनी ही सगली खबर तुमी जाणात. आपले थारायलेले येवजणे प्रमाणे सगलें आदी फुडेंच जाणा जावन देवान जेजूक तुमचे आदीं केलो आनी सुमूट नासलोल्या मनशा उदेशी तुमी ताका कुर्सार किलावन जिवेशी मारलो. पूण देवान ताका मोन्नाच्या बांदपासांतलो सोडून पुणून जिवंत केलो, कित्याक मोन्नान ताका आपल्या चोपक्यांत दवरूंक केन्नाच गोडोंक नजो आसलें. तर ताचे विशीं दावीद अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां, तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटकूच हांव कदींच हालोना. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो मुरगोट्टा, म्हजी कूड पोरयान सवस्तायेन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो नोरकान सांजचो न्हय आनी तुज्या विस्वाशी भक्ताक फोंडान कुसूंक दिवचो न्हय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. भावा भयणीनो, हें म्हज्या तुमकां खात्रेन सांगूं येता की दावीद आमचो पोरजापोती मेलो आनी ताका पुरलो आनी ताची समाधी आयच्या दिसा पोरयान आमचे मोदें आसा. पूण प्रवादी जावन देवान आपणाक आपले सोस्तीच्या एकल्याक आपल्या शिवसनार बसयतलो म्हूण सोपूत घेवन उतर दिल्लें म्हूण तो जाणा आसलो. देखून ताणें अभिशिक्ताचें पुनर्जिवनपण आदी फुडेंच पळयलें आनी परगट केलें. देवान नोरकांत सांडूंक ना तो होच, देवान फोंडांत कुसूंक दिवंक ना ती कूड हाचीच. ह्या जेजूक देवान पुनर्जिवन केलो आनी आमी सगले ताच्या पुनर्जिवनपणाचे गोवाय. देवाच्या उजव्या हाताक ताका आतां वयर उबारून उबारलो देखून बासायलेलो पवित्र आत्मो ताणें बापा कुडलो घेतलो आनी आमचेर घातलो. तुमी पळयतात आनी आयकतात तें तेंच. देवाचें उतरें. आमचो जबाब जातलो, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. सगळीं म्हणुया, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. सर्वेस्पोराक तुमी सांगतात, सर्वेस्पोरा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दारजणें, तुजे सादी राखून दवरलाय. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. सर्वेस्पोर म्हाका बूद दिता, देखून हांव ताका दिनवासतां. रातचे पोरयान म्हजें कालीज म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पोराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटकूच हांव कदींच हालोना. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरण येता. देखून म्हजें कालीज उल्हासता, म्हजो आत्मो मुरगोट्टा, म्हजी कूड पोरयान सवस्तायेन सूस जातली. कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मोदें सदांच सोडचो नाय आनी म्हज्या विस्वाशी भक्ताक फोंडांत उरूंक दिवचो नाय. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. उद्गाराक उबी रावया. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोरान घडिल्लो दीस हो, संतोशी आनी आनंदभरीत जावया. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. त्यो अस्तुऱ्यो भिवन भिवन आनी व्हड खुशालकायेन वोगोत मोडिनासतना सोमादी सोरशिल्ली कोडसरून धावी धावी ताच्या शिसांक कोडीत करूंक गेल्यो आनी अवचितूच जेजू तांकां मेळूंक आयलो. ताणें म्हणलें, नोमान तुमकां. आनी तांणी लागीं सरून आनी तांचे मुखार सोरपोटून ताचे पांय धरले. तेन्ना जेजून तांकां सांगलें, भियेवं नाकात, वचून म्हज्या भावांक गालिलियेक वचात म्हूण सांगात, थंय ते म्हाका देखतले. त्यो त्यो वेतोच चौकीदारांतल्या थोड्यांनी शारांत येवन घडलोलें तितलेंय मुखेल याज्ञिकांक कळीत केलें. हांणी जाणट्या बरोबर जोमात करूंक एक थाराव घेतलो आनी शिपायांक खूब दुडू दिवन म्हणलें, तुमी लोकांक अशें सांगात, आमी न्हिदलोले आसतना ताचे शीस रातयां येवन ताका चोरयान घेवन गेले आनी हें बी राजपाल्याच्या कानार पडत आमी ताका समजायतल्या आनी तुमचेर कांयच जोड येयनाशें करतल्या. शिपायांनी दुडू घेतले आनी शिकयलोले पोरमोणे केले आनी ही खबर सुदेवा मदें आयचो दीस पर्यान चलत आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. आदारी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या इश्टानो, एक चेडूं माद्र जावंक एका कॉन्वेंटान भितर सोदता आनी कॉन्वेंटान भितर सोदतच ती दिसा दिसपट्टी आपलें जिवीत जेजूक खुशी करूंक वा जेजूची खुशी करूंक जियेता आनी ल्हान ल्हान वस्तूंनी, जावं ती जमीणाची जमीन साफ करपाक मोप मारपाचो वावर जावं, जावं सान्नी मारपाचो वावर, कसलोय वावर ती जेजूच्या मोगा पासत कोत्ताली आनी सदांच म्हणटाली, जो वावर हांव कोत्ता, जे त्याग हांव कोत्ता, ते हांव जेजूक एक गुलाब कसो भेटयता. आनी तिणें आपल्या कॉन्वेंटानूच रावन जेजू पासत आपलें जिवीत करचिलें. आनी एका दिसा तिच्या जिवितान अशें घडलें, तिणें प्रमाणपत्राचेर वाचलोलें ओ न्यूज पेपराचेर वाचलोलें आनी तिका ही खबर कळून आयली की एक क्रिमिनल आसलो जो खुनी आसलो आनी ताका ते मारूंक ताचो मरपाचो वेळ लागीं पावलोलो, पूण तो कशे भाशेन कुमसार जावंक तयार नासलो. आनी हें आयकून तिका खूब दूख जाता, कित्याक कोणूय जेजूच्या ओ जेजूक सांडूंक ती सोदिनासली. ह्या पासत ह्या मनशा पासत तें मागत रावता आनी तिच्या मागण्या वरवीं हो मनीस शेकी मोरचे आदींच बरो कुमसार जाता आनी देवासोरी आपलो संबंद एकठांयता. तर मोगाच्या इश्टानो, हे चेडूं जावन आसलें Saint Teresa of Child Jesus आनी तिच्या जिवितान ते आपल्या कॉन्वेंटा भायर वचूंक ना, तरी आसतना आमी तिका मिसावाचें पात्रोण म्हूण मानून घेतात. तर हें तिचें जिवीत आमी आयज कित्याक आमच्या मनान दवरूंक गरज, कित्याक आयज आमी शुभ वर्तमानान पळयल्यार अस्तोऱ्यो जेजूची बरी खबर घेवन वेतात आनी ते वेतात तेन्ना चलोन वचनात, पूण सगल्या खुशालकायेन भरून ते धावी धावी तिची खबर घेवंक, जेजूची खबर ताच्या शिसांक दिवन वेतात. तर मोगाच्या इश्टानो, आयज आमी ही जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक दिवंक कितें कोत्ता काय? आमचे भितर आमी नियाळुया, आमी ह्या खुशालकायेन भरलेली आसा काय की जेजू जिवोन जाला, तो आमचे पासत मेलो, पूण आतां तो जिवोन जाला आनी तेच परी आमी ह्या मरणा उपरांत जिवोन ताचे संगाती जातोल्या, हो बोरवासो आमच्या कालचा मनान आसा काय? तर ह्याच बोरवाशान भरून, ह्याच उमेदीन भरून आमी आमचें जिवीत जिवंक गरज. तर एके एके ओदान आमी पळयतात Saint Teresa of Child Jesus ती आपल्या ल्हान ल्हान वस्तू वरवीं वा ल्हान ल्हान जिविताच्या घडण्या वरवीं ती देवाक एके भाशेन मिसोनार जाता, जाल्यार ही अस्तोरी जी जेजूची बरी खबर तांच्या शिसांक पावयतात तीय एके भाशेन जेजूक परगटपाचो वावर करतात. तर आमी आमच्या जिविताचेर आनी आमच्या जिविताच्या घोड्यांनी नदर मारुया आनी आमी आमच्या जिवितांत वो आमच्या वावराच्या जाग्यार, जावं आमचे फामिलीन, जावं दुसरे सुवातेर आमी जेजूक कशे भाशेन परगटूं येता ताचेर आमचो लक्ष घालुया. जावं आमच्या साद्या जिविता वरवीं, जावं आमच्या दर दिसाच्या कोश्टा वरवीं, जेन्ना आमी ते जेजूक भेटयतात तेन्ना आमच्यान जेजूचें परगटणार जावं येता, आमच्यान जेजू दुसऱ्यांक परगटूंक जाता. तर आयज ह्या शुभ वर्तमानाचेर आनी तशेंच पयल्या वाचपाचेर नदर मारतात तेन्ना जेजूचें परगटणार जावंक आमकां जण एकल्याक उलो, पूण जेजूचें परगटणार जावंक आमी सगल्यांनी एके भाशेन ताचें उतरूच परगटूंक गरज न्हय, पूण आमच्या जिविता वरवीं ताचें उतर आमच्यान परगटूंक जाता. जेन्ना हांव एक बरो जिवीत जियेता तेन्ना हांव दुसऱ्यांक उर्बा दिता, दुसऱ्यांक बोरमाचो दिता, दुसऱ्यांक उमेद दिता, जेजू भाशेन वो जेजूक मानता ते भाशेन आमचें जिवीत जिवंक. तर ह्या मिसान आमी वांटो घेतात तेन्ना आमी देवा लागीं कुरपा मागुया की आमी आमच्या जिवितान मिस्योनार जावं, देवाक मानता तसलें आमचें जिवीत जावं आनी दुसऱ्यांक जेजूची हीच उर्बा आनी खबर वांटूंक आमकां कुरपा आनी बोड ह्या मिसांत मागुया. भेटोवणे वेळार आमी गायन गावया सी 19 जिने वांटे जिने किना पान 30 आनी 6 सी 19 पेज 36. सुखाफुला मोसाकाटे एचांगेले चिरे वाटे आठव बाबा भेटो तुका उड्यानी सोऱ्या वांगडा हेजे आमी सोबीता हे तुमारू घेऊ नाका बाळगोड्याच्या नासारोका विसरून तुगे दयाळपणा. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोद पुर्वेदार देवबापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या भावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेश्वर आमच्या देवा, पवित्र स्नानान तुजी भुरगीं जावन तुका आमचो बाप म्हूण ओळखूंक आनी मोगान पाचारूंक आमी पावल्या. अशें आमचें जिवीत सारकें नवेंच जालां. तर ह्या देण्या खातीर तुका दिनवासून आमी हें बलिदान वोपून दिता, तें तूं दयेन मानून घे आनी तुका आमच्या मोगाळ बापा तुज्या सासणाच्या सुखान भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराथाय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर काणी आमी तुका वाकाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून हे उत्तम काळार तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाकाणणी वरत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली, तोच तो दुलोब निरोपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा. तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सोल दोलबार निरोंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 तवाराचो सर्वेस्पर सुनानी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उसोली तुका जोयजो सर्वेस्पराचे नावीन येता ताकासून. उसोली तुका जोयजो. बापा, खरोच तूं पवित्र, सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपली कुशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वावरतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबाटाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक पृथ्वीचेर विस्तावलोली तुजी पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवंत बापाक, कार्द्यार फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वडय. सर्वेस्परा, तुज्या चाकरां पेद्रीन आनी जुआंव हांची काकूत कर, तांकां तुवें संवसारांतली आपोवन व्हेली. जशी बावतिज्मा वरवीं जेजू बाराबर ती मेली, तशेंच ताचे बाराबर ती आतां पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव म्हणीची काकलूत कर, तांकां तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय आसलेल्यांची, आपापल्या घरांनी रावन ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची, आमची एस एस सीची भुरगीं तांची दयाखोर, पिडिवंत भाव भयणांची दयाखोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची आनी आमचे माये सांगती तिचो पोती भाग्यून जुजे भाग्यवन दोन आमचो आस्कारी भाग्यून मिगेल आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळें भोगता बरोबर सासणाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पोरवेदार बापा सोरवंदोन आनीक वयवो तुका सासनांच्या सासना. आमेन. आमी आतांच्या काळार जेजूचे पुरगोटणार असल्या मनान देवाचे राज्याचे आमी पुरगोटणार जावपाक गोवाय जावच्याक आमकां आदार मागून म्हणुया. आमचे बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटां विघ्नांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी, सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावटांचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरमाणे तिका शांती दी आतूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. शिशिरी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिरी तले आमची ककूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें आमचे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. देव जाता मनशाचें कारण जेजूक आमच्या काळजांत शिवतना गायन गावया. डी 7 पान 50, D7 page 50. देव जाता मनशाचें कारण रिगलो उड्या रुपान ताणें वाडलें भुकेल्या ताचो मायमो विपेनाशिल्लो, ताचो मायमो विपेनाशिल्लो, ताचो मायमो विपेनाशिल्लो, ताचो मोग विपेनाशिल्लो, ताचो मायमो विपेनाशिल्लो, ताचो मायमो विपेनाशिल्लो, ताचो मायमो विपेनाशिल्लो, ताचो मोग विपेनाशिल्लो. आंगोळ्या दुर्बोग्रेसा सांगा की दुनिया जागरा एका जेवणाक बसयली सगळी भुरगीं देवाची. ताचो मायमो विपेनाशिल्लो, ताचो मायमो विपेनाशिल्लो, ताचो मायमो विपेनाशिल्लो, ताचो मोग विपेनाशिल्लो, ताचो मायमो विपेनाशिल्लो, ताचो मायमो विपेनाशिल्लो, ताचो मायमो विपेनाशिल्लो, ताचो मोग विपेनाशिल्लो. याज्ञिकी संस्कारणी घेवंक तयारी करतल्या दियाकन बोरिसा पासत मागणें. देवा आमच्या बापा, तुवें जेजूक नव्या आनी सासणीक कराराचो पोरोम याज्ञीक कसो मागलोय आनी ताच्या मुनयारीपणांत तुज्या विंचून काडलोल्या सेवकाक वांटो दिलोय. आमच्या द्याग्न बोरिसाक मुनयारी याज्ञीकपण घेवंक तुवें विंचून काडलोय म्हूण आमी तुका दिनवासतांव आनी ताचेर तुज्या पवित्र आत्म्यांक पाटोय म्हूण मागतांव. पुरतेपणी आनी जाणवायेन तो शुभ वर्तमान पोरगोटूं, विस्वाशीपणी आनी भक्तीपणी संस्कार समोरोमो आनी तांबोनासतना मागणें करून जेजूक तो ओदीक चिटकून रावूं. बापा, बरी खबर पोरगोट्टलें आतियार ताका कोर. तुज्या मोगाचो उजो ताच्या काळजान पेटय आनी काळजाचे भोक्तीन याज्ञिकी संस्कारणेक तयारी करूंक ताका घोटायेचो आत्मो दी. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा, जेजूच्या पासकां वरवीं तुज्या जिवान तुवें आमकां बोल्ल्याय आनी सासणाचे सोडवणीच्या मार्गार तुवें आमकां घाल्याय. ह्या मार्गार तुज्या मोगाची देणी दिसान दीस चड आमकां फावो जावं. तांच्या आदारान तुवें आमकां दिल्लें नवें जिवीत आमच्या काळजांनी वाडत वचूं आनी जेजू बरोबर सासणाच्या पासकांच्या उतरां व्हडत्या संतोसाक आमी पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमचो मायमोगाचो येवकार फादर पियो आल्मेदा आज सकाळ फुडें आमचे बरोबर आयलो. एमावसाचे शिसांक जेजू भेट करतालो ती भाशेन ताची भेट आमकां, आमी खुशाल जाले ताका पळोवन. ताका तशेंच कारंजालींच्या सगल्या क्रिस्ती बावडत्यांक पास्कांची अनुनीत परबी आमी पाठयता. आज आमच्या एसएससीची भुरगीं आपल्यो परिक्षा सुरू करतात. तातूंत मदीं आमची जायतीं ऑल्टो बॉयज, ऑल्टो गर्ल्स आसात. ऑल्टो सर्वस, जोनस, एलिस्टर, सेवील, जेसियो आनी दुसरी सगळीं खेरीत भाशेन तांचे पासत मागुया. आतां 9:30 वरांचेर तांचो पयलो पेपर इंग्लीश भाशेन बरे भाशेन विचारांक जबाब दिवंक देवाची कृपा, पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां मागुया. आज आमची हावज ब्लेसींग सुरू जातात सांजे 4 वरांचेर तान हांगासान 6 पाद्री भायर सोदतले. उपकार करून सांगलां ते भाशेन बरे भाशेन घराचो वाठार नितळ दवरून पाद्रीक येवकार दिवया. जेजूच आमच्या घराब्यांक जिवन, जेजू आमच्या घराब्यांक भेट दिता. भक्तीपणी ही रीत आमी करुया. जाता जाल्यार जे जे घरांनी बेजिमेद आसा मिसांत वांटो घेवंक प्रयत्न करचो. आयज ओयतियान सांतिस्म, गालिबोनी दोंद्रे आनी पाद्री भाट. आब्रिलाचो म्हयनो सुरू जाला आमी जाणा. खेरीत भाशेन मागुया ह्या क्लायमॅटीक चेंजीस उद्देशी जायची गोरमी वाडटा. बरे भाशेन आमचे भलायकीचो सांबाळ करूंक प्रयत्न करुया. आज सांजे 4 वरां 15 मिनटांचेर आमच्या कॅरिजमॅटीक प्रेयर ग्रुपाची जमात इगोर्जेन 4 वरां 15 मिनटांचेर, तेच उपरांत प्रेज एंड वर्शीप. आज आमचे बराबर प्रेज एंड वर्शीप करूंक एक आमचो भाव आसतलो. ताचे बराबर सगळीं आमी मागणी करून वावुरचें. आमचो डिवायन मर्सी तेर्स 7:15 जाता. डिवायन मर्सी तेर्स फेस्ता पुऱ्यान 7 वरां क्वार्ताचेर जातलो आनी फेस्ता दिसाक 3 वरांचेर आमी डिवायन मर्सी तेर्स करतले हांव आनी त्या उपरांत पवित्र ऑर आनी फेस्ताचें मीस 4:30 वरांचेर. फादर सॅबील आंतांव कापुचीन फादर आमचे बरोबर मीस भेटोवंक आनी देवाचें उतर परगटूंक आसतलो. देव बरें करूं. सर्वेश्वर तुमचे सव्य आसूं. सोर पुर्विदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात पुनर्जिवन जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर. जोय जोय सर्वेस्परा. जय जय सर्वेस्परा. मिसाच्या शेवटाक गायन गावया की सौ मोन्नातलो जिवो जालो, पान 141, K6 page 141. मोन्नातलो जिवो जालो जोय, मोन्नातलो जेजू जालो जोय, मोन्नातलो जिवो जालो जोय, मोन्नातलो जेजू जालो जोय. सर्वोद्वेगा रोजनारा वैदिकोसो फोणाचो मोना नातलो जिवो.